बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्या भावानो भयणीनो, सुमेच्या जिवंतपणाच्या या दिसा आयताराच्या दिसा आम्ही सगळीं संगता मेळ्ळ्या परत बोपो सक्रामेंताच्या आराधनाक. देवाचे उतर आमकां सांगता इजाया प्रवादिचो ग्रंथ अवस्वर 30:18 वळींत सर्वेस्पर तुमकां दया दाखोवंक वाट पळयवन आसा. तुमची खाकूत करूंक तो उरता, कित्याक सर्वेस्पर न्यायनितीचो देव ताचेर भरवसो दवरतात ती सुभागी. सम्याचेर भरवसो दवरतात ती सुभागी जावन आसा म्हणटा देवाचें उतर. तसो भरवसो जीवन जाल्ल्या आमच्या सम्यातय आमी दवरून ह्या बोपूय सक्रामेंताच्या आराधनांत आमी भाग घेवया. गावन हे कोंकणी गीत आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको ये 16, 520 आणि 7. तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो राखणदार, तूं म्हजो मोगाळ इश्ट, तूं म्हजो देव. सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुजे रूप पळोवंक सोदता, सगळ्या सक्तीन तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सौम्य, हांगा हांव आसा सौम्य, हांगा हांव आसा सौम्य, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सौम्य, हांगा हांव आसा सौम्य, हांगा हांव आसा सौम्य, हांगा हांव आसा. कीर्तन 46 कीर्तनांत कीर्तनकार सांगता देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ, कश्टाकादाच्या वेळार आधार दिवंक सदांच तयार. देखून भूंय कांपत जाल्यार, दोंगर दर्याच्या गुंडायन परतेत जाल्यार आमी भिवची ना. दळपारांचो सर्वेस्पर आमचे सवे आसा, जाकोबाचो देव आमचें गोठे जावन आसा. आमचो देव आमचे मोदे, आमचो सोडवणदार जावन, आमचो शिकोवणदार जावन, आमची गटाय जावन हजर आसा. ते आमच्या सम्याक आमी आराधन करून ताची महिमा आमी गावया, आमचे जिवीत ताका आमी भेटोवन दिवया. तूं म्हजो सोडवणदार, तूं म्हजो शिकोवणदार, तूं म्हजी घटाय, तूं म्हजो देव, तूं म्हजो सोडवणदार, तूं म्हजो शिकोवणदार, तूं म्हजी घटाय, तूं म्हजो देव. सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधन करता स्वामी, सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुजें रूप पळोवंक सोदता,
सगळ्या सकते तुझी सेवा करता हंगा हवासा हंगा हवासा सोम्या हंगा हवासा सोम्या हंगा हवासा सोम्या हंगा हवासा कीर्तन 20:3 या कीर्तनान दावीद राय सरस्पराक आपलो गवळी म्हूण वळखून घेवन म्हणटा सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना 5व्या सर्वाच्या मैदानाचेर विशेव घेवंक तो म्हाका दिता शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीच्या वाटेन चलयता आमचो देव आमचो बरो गवळी जावन आमकां ताच्या शळयांक भवरत्या रितीन सांबाळ चलोवन व्हरता त्याच बऱ्या गवळ्या सरशी आमी आसाव ताका आमचें जिवीत आमी पेटोवन दिवया ताचे बरो शळयो जावन जिवच्याक ताची कृपा आमी मागया तूं म्हजो गवळी तूं म्हजो भुजवंदा तूं म्हजी गुपी सुवात तूं म्हजो तूं म्हजो गवळी तूं म्हजो भुजवंदा तूं म्हजो भुजवंदा तूं म्हजी गुपी सुवात तूं म्हजी गुपी सुवात तूं म्हजो देव तूं म्हजो देव सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता सगळ्या जिवितांत तुजे रूप पळोवंक सोदता सगळ्या सकतेन तुजी सेवा करता हंगा हवासा हंगा हवासा सोम्या हंगा हवासा सोम्या हंगा हवासा सोम्या हंगा हवासा हवासा सोम्या हंगा हवासा सोम्या हंगा हवासा सोम्या हंगा हवासा सोम्या हंगा हवासा हंगा हवासा हंगा हवासा हालेलुया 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 आमच्या सोम्याक आमी सांगले हंगा हवासा सोम्या सोम्या हंगा हवासा तुझ्या पवित्र सन्निधानांत हंगा हवासा सोम्या तुझ्या दैविक हजारपणांत हंगा हवासा सोम्या तुझ्या दैविक त्या परसळांत ना फोव जाल्ल्या म्हाका सोम्या तुझे सरशी उंचे भाग तुवें फाव केलाय
आज तू म्हजे लागीं उलयताय. उगडापणाच्या ग्रंथा मुखांतर सोम्या तू म्हाका सांगताय एक नवो आकाश आनी एक नवी पृथ्वी तू रचूंक आशेताय. पयलेसो आकाश आनी पृथ्वी नपयस करूंक तूं आशेताय. दर्योय नाश करून एक पवित्र शहर, एक नवे जेरुसलेम तू बांदूंक आशेताय. सोम्या म्हजें जिवीत तूं नव्यान रचन करूंक आशेताय म्हणून तूं उगडापें करताय. ह्या खातीर सोम्या आज तुजे समोर हांव रावून सदांच तुजी महिमा गावंक आशेता. तुज्या पवित्र सन्निधानांत तुजी स्तुती गावंक हांव आशेता. सदांच तुका हरसून तुका नावाडून तुज्या महिमे खातीर सोम्या हांव जियोंक आशेता. तेरे पास आता हूं यीशु, तेरे पास. हर एक दीस, हर एक घडी सोम्या तुझ्या पवित्र सन्निधानांत रावचे भाग्य तूं म्हाका फावो कर. तुझ्या कृपेन जिवचे भाग्य सोम्या तूं म्हाका फावो कर. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको ये 20:9, पान संको 30:4, पेज नंबर 34, हिम नंबर A29. करती
सम्या तुझ्या पवित्र सन्निधानांत आम्ही रावूंक आशेत आसतना आम्हा हर एकल्यांक तूं नांवान आपयताय, आम्हा हर एकल्यांक तूं वळखताय. कोण तो थानेल्लो आसा तो म्हजे सरशी येवं दी म्हूण तूं आमकां सांगताय. जो कोण म्हाका सतमंता ताच्या काळजांत थावन व्हाळच्या उदकाच्यो झरी उमाळटल्यो म्हणून सोम्या तूं आमकां बसयताय. सोम्या तुजे सरशी आमी येता आसतना, तुजे संगी आमी रावता आसतना, तुजेर आमचो भावार्थ बरवोस आमी थीर करता आसतना आमचे जिवी तुका आमी समर्पण दिता आसतना आम्हा हर एकल्याच्या काळजांत कुरपेच्यो झरी तूं वळाशे करताय. आनी ह्या खातीर सोम्या आमच्या काळजाची आत्म्याची थान घेवन आमी तुजे सरशी येता. कित्याक तूं जिविताचो उंडो जावन आसाय. तूं एकलो मात्र आमच्या काळजाची भूक आनी थान थांबोवंक आनी बगोवंक शकताय. सम्या जेजू, आज आमच्या जिवितांत कितें सक्कड मोडलेलें आसा, पडलेलें आसा, कितें सक्कड नव्यान बांदूंक जायसै, तूं नव्यान बांदूंक ते आशेताय. ते हर एक तुज्या पांय तळे आमी समर्पण दिता. हांव हर एक संगती नव्या रचन कसो देव जावन आसा म्हूण सोम्या उगडापणाच्या ग्रंथांत 20 आनी 1 वस्वरांत 5 वळींत तुवें बसयलाय. आय मेक ऑल थिंग्स न्यू. वय सोम्या नवें फोन आमच्या जिवितांत तूं हाडूंक आशेताय. आनी ह्या खातीर कितें सक्कड पोरणे आमच्या जिवितांत आसा, पातकाक समज जाल्लें, काळोखाक समज जाल्लें, वायटा समज जाल्लें, ते हर एक सोम्या आज तुज्या पांय तळे आमी समर्पण दिता. आमच्या काळजांत हांव सोम्या तुका आमी उलो मारून आमच्या काळजाची थान तुका आमी भेटयता. तूं आमकां धादोशी कर म्हणून सोम्या आज आमी तुजे लागीं परतून मागता. सोम्या म्हज्या तुका हांव थानेला, आसरो सोदून सोम्या तुजो हांव आयला. तुजो आसरो सोदून सोम्या आज हांव तुजे सरशी आयला. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको ई 7 5 संको 135 पेज 135 हिम नंबर E47. सोम्या मोच्या
तुका हांव तानेला सोम्या मुजा तुका हांव ताणेला आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या तूं आमकां सांगताय हांव तुमचे लागी उलयलां ती उतरां तुमकां जीव दिवची नासली उतरां जावन आसा मनीस खंयच्याक सूख खारना मनीस उंड्या वरवीं मातशी येना बगार देवाच्या तोंडांत बायसरच्या हर एका उतरा वरवींचे सोम्या तुजे थावन आमकां मेळचे ते जिविताचे उतर त्या उतरांतय आमी जियोंक आशेता कोणा लागी सोम्या वसो आमी तुजे लागी आसात उतरां जिविताची कोणा लागी सोम्या वसो आमी तुजे लागी आसात उतरां जिविताची तुझ्या सुत्रान म्हाका पवित्र कर तुझे संगी रावोंक म्हाका फावो कर तुझ्या सुत्रान म्हाका पवित्र कर तुझे संगी रावोंक म्हाका फावो कर सोम्या म्हज्या तुका हांव तानेला सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणेला आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या तूं आमकां सांगताय सोर येता फकत लुटूंक बिबाडूंक देसवाड करूंक पूण हांव आयला तांकां जिवीत दिवंक म्हणून भरून ओमतोंच्या मापान दिवंक म्हूण हांव आयला सोम्या भरून ओमतोंच्या मापान जिवीत आमकां दिवच्याक संवसारीत तूं आयलोय भरून ओमतोंच्या मापान जिवीत आमकां दिवच्याक कुर्सार तूं मेलोय भरून ओमतोंच्या मापान जिवीत आमकां दिवच्याक तुजें रगत तुवें वारयलें भरून तुमच्या बापान जिवीत आमकां दिवच्याक तिसऱ्या दिसा पुनर्जीवन तूं चलय आनी ह्या बापूय सक्रामेंतां सोम्या तेंच भरून तुमच्या बापान जिवीत आमकां दिवच्याक तूं आमचे मदीं हजर जालाय तूं सोम्या म्हाका जिवीत दिवसो जिविताचे वाटेन म्हाका सोलोन वर्सो तूं सोम्या म्हाका जिवीत दिवसो जिविताचे वाटेन म्हाका सोलोन वर्सो तुझ्या सत्म्यान म्हाका पवित्र कर तुझे कुरपेन जियेव म्हाका फावो कर तुझ्या सत्म्यान म्हाका पवित्र कर तुझे कुरपेन जियेव म्हाका फावो कर सोम्या म्हज्या तुका
तुका हांव तानेला सौम्या मुझा तुका हांव तानेला आसरो सोदून तुजो आयला सौम्या आसरो सोदून तुजो आयला आसरो सोदून तुजो आयला सौम्या आसरो सोदून तुजो आयला आसरो सोदून तुजो आयला सौम्या आसरो सोदून तुजो आयला आसरो सोदून तुजो आयला सौम्या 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 आसरो सोदून तुजो आयला सौम्याचो आसरो सोदून ताचे सरशी आमी येता आसतना सौम्य आमकां ताचे जिविताचें उतर दिता त्या उतरांतय जिविताची वाट आमकां तो उगडापे करता ह्या वेळी सौम्य आमचे लागीं उलोवंक वता आसतना आमचें काळीज आमचें मन ताका मुक्तें करया आमच्या काळजांत मनांत कितेंय सौम्याचें उतर स्विकार करूंक अडखळचे संगती आसात तरी एक सौम्याक समोर आमी दवरया सौम्या म्हजें मन म्हजें काळीज नितळ कर निर्मळ कर तुजें उतर म्हज्या काळजांत जगोवन दवरूंक त्या उतरांत जिवीत जोडूंक म्हाका तुजी कृपा दी म्हणून हे कडीभर मौनपणी सौम्या लागीं आमी मागया सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो उगडापनाच्या ग्रंथांतले वाचप अवस्वर 21 वाक्य 1 तावन 5 पर्यंत तेदवा हांवें एक नवो आकाश आनी एक नवी पृथ्वी देखली पयलेचो आकाश आनी पृथ्वी नपयस जाल्ली दर्योय नाश जाल्लो आनी हांवें पवित्र शहर नवे जेरुसलेम देखलें होरेताक मेळोवंक वेच्या होकले बरी नेटोवन आयतें जाल्लें तें सर्गा वयलें देवातावन देंवून येतलें आनी सिंहासना कुशीतावन येतलो एक व्हड थाळो हे परी म्हणालो आतां पुनी मनशा मदें देवाचें बिडार जालें तो तांचे मदें रावतलो ती ताची परजा जातली आनी तो तांचे मदें सदांच जियेता तो देव जातलो तांच्या दोळ्यांतलीं दुखां तो पुसून काडटलो मरण वा विळाप रडणे वा दूख आनीक आसचे नात कित्याक आदलो संवसार सगळो नाश जावन गेला तेन्ना सिंहासनार बसलेल्यान म्हळें पळय आतां सगळे वस्तू हांव नव्यान रचतां पळय आतां सगळे वस्तू हांव नव्यान रचतां देवाचें उतर हें
देवाचे उडोपकार. जिवंत क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावांनो भयणीनो, आमच्या हर एकल्याच्या काळजांत एक अत्रेग आसा. तो अत्रेग नव्यापण आसो, नव्या जिवीत आसो, नव्या भरवोश आसो. आमच्या जिवितांत नवेपण आमी आशेता. नव्या नव्या जाग्याक भेट करूंक आमी आशेता. नवे नवे उस्तूर आमी न्हेसोंक आशेता. नवे नवे खाण आमकां खावंक आशा. म्हणटा आसतना मोगाचेनो आमच्या जिवितांत, ह्या लौकीक जिवितांत हें सत तर आमच्या आध्यात्मीक जिवितांत हें सत जावन आसा की आमचें जिवीत नव्यान रचन जाय. कितें आमचें तें पातकाक वायटाक समजलें आसा, काळोखाक समजलें आसा, ताचेर आमी जैत व्हरोन सोम्या थंय आमी नव्यान जाय. ही जावन आसा आशा आमच्या काळजाची. हांगासर ह्या म्हयन्याच्या पयल्या हप्त्यांत युवजनाची रेतीर आसली. 3 दिसाची ती रेतीर आसली. सभा 100 युवजन हांगासर हजर आसले. आनी त्या रेतेरे वेळार एकलो तरणाटो रेतेरेक हजर जाल्लो. म्हाका मेळोवंक जाय म्हणालो, उलोवंक आसा म्हणालो. आनी त्या संजेच्या वेळार तो म्हाका मेळ्ळो. आनी तो सांगूंक लागलो, फादर म्हाका सोम्या जेजू थंय म्हजें मागण्याचें जिवीत बांदून हाडूंक जाय. आनी हांव मस्त प्रयत्न करतां ह्या दिशेंत. पूण म्हाका सपार संगती दोसतात. मागण्यार हांव बसता आसतना म्हाका मोत म्हजी मस्त चंचल जाता. थंय हांगासर धांवता. सोम्या थंय धरून म्हाका साथ जायना. कितें हांवें करी जाय? त्या तरणाट्याक हांवें सांगलें, मागणें जिवीत तुवें बांदून हाडटा आसतना, सोम्या थंय तुवें रावोंक अत्रेकता आसतना एक सत तुवें जाणा जाय. तूं कितलें सोम्या संगी रावोंक अत्रेकताय गी. ह्या तुज्या काळजान कितली सोम्या संगी रावा जे म्हणली आशा आसा गी. ताच्या की सडीत मापान जेजूक तुजे संगी रावा जाय म्हणली आशा आसा. जेजूस आशेता की तो तुजे संगी रावोंक तो सदांच आशेता. कित्याक उगडापणाचो ग्रंथ अवस्वर 3:20 सांगता, हांव दारार उबो आसा. दारार उबो आसून हांव बडोवन आसा. तुवें आपोवच्या पयलेंच तो थंय आसा. तुवें आपोवन तो आयलोलो न्हय. तो पयलेंच थंयसर उबो आसा. आनी तूं केदाळा उक्ते करताय म्हूण तो राखोवन आसा. तितलेंच हें तुवें सत वळखून घे. हांवें जेजू थंय जियोंक कितलो म्हजो अत्रेग आसा. ताच्या की सडीत मापान जेजूक म्हजे थंय म्हज्या काळजांत रावचे ती आशा आसा, अत्रेग आसा. आनी केदाळा जेजूची ती आशा, जेजूचो अत्रेग तूं समजून घेताय. तवळ तुजे मागण्या जिवीत जेजू थंय बांदून हाडूंक तुका कस जायनात. केदाळा तूं तुजेंच प्रयत्न करताय, तुजें मन तुजेरच तूं केंद्रीत करून दवरताय. तवळ तुका संवसाराचे सबार अडखळ येतात. पूण तुजें मन जेजू थंय केंद्रीत करून तूं केदाळा दवरताय. म्हणजे केदाळा ताका तुज्या काळजांत रावोंक व्हरती आशा आसा म्हणल्यार सत वळखून घेवन सोम्याक तुजे ते रावोंक तुवें अवकाश करून दिताय. तवळ तुज्या जिवितांत, तुज्या मागण्या जिवितांत एक विशेष नवेपण तूं पळयताय. आनी ताका ह्या दिशेन मुखार सरोंक थोडी सलाह ताका हांवें दिली. ताच्या दिसपट्ट्या मागण्या जिवितांत कशें ताणें वाडवो जोडीचें म्हणल्या विशयान ताका हांवें समजोनी दिली. मोगाच्या भावनो भयणीनो, आमच्या जिवितांत सबार पोटी कितें तें पोरणें आसा तें आमी सोम्याक समर्पण दिवंक आशेता हांव. आनी सोम्या थंय एक नवेपणाचो अनुभव जोडूंक आमचो अत्रेग जावन आसा. आनी तो अत्रेग सोमी सुफोळ करता. तेंच ताणें बसयलां. हांगासर आतां आमी आयकल्ल्या त्या देवाच्या उतरांत, आतां पुणी मनशा मदें देवाचें बिडार जालें,
तो तांचे मदें रावतलो आनी ती ताची परजा जातली आनी तो तांचे मदें सदांच जियेता तो देव जातलो. म्हाका आमचे मदें सदांच जियेवचो तो देव जावन आसा. ताका आमचे मदें रावूंक आमी अवकाश करीत आसतना तो हर एक संगती नव्या रचन करता. त्या देखून 5व्या वळींत आमी आयकली ती वापरपाची उतरां. शिंवासनार बसलेल्यान मुळे पळय आतां सगळ्यो वस्तू हांव नव्या रचता. म्हज्या काळजाच्या त्या सिंहासनार सोम्याक बसूंक हांव अवकाश दिल्ल्या वेळार सोमी तीच उतरां म्हाका सांगता आतां सगळ्यो वस्तू हांव नव्या रचन करता. तर मुखाचे भाव भयणीनो, आज सोम्यान आमकां देवची वर्ती बसवणी जावन आसा. म्हज्या जिवितांत हांव एकसुरो न्हय. आय एम नॉट एलोन. सोमी म्हजे सांगात आसा. तो म्हजे संगी सदांच रावोंक आशेता. कित्याक ताणेंच बसयलां संवसारा पर्यंत हांव तुमचे सांगात आसतलो म्हूण उडासतो रा. सोम्यान बसयले जावन आसा. पापसाल्लीं काळजां बरय करचो हांव देव जावन आसा. किर्तनाचो ग्रंथ वचवर 140 वळींत तो आमकां सांगता पापसाल्लीं काळजां हांव बरें करचो देव जावन आसा. आमचे काळजां थोडे फावटी पापसातात मोगाच्या भाव भयणीनो. सबार तरेचे कश्ट, दूख, अनवारां, पिडाशिरा, खंत, बेजाराय, कुटुंबाचे विविध समस्या आमकां दोसतात. फुडारा विशयीच खंत आमकां आसा. जिवितांत आमी घाल्ली योजना पोंताक पावनात. सलवनी अनुभव करचे पडटा मोगाचे न्हू. आनी ह्या संदर्भार आमी निराश जावचे न्हय, तेदेस्पो जावचे न्हय. पूण सोमी आमच्या सांगाता आसा. तो म्हाका ताच्या उजव्या हातांत उखोवन धरता. म्हळ्यार सत आमी वळखून घेवन जिवंक जाय मोगाच्या भाव भयणीनो. तर आज सोम्याक आमी उलो मारता आसतना आमच्या काळजाचे सक्कड दूख, आमच्या जिवितांत कितें पापसाल्लें आसा तें सक्कड सोम्याक आज भेटयता आसतना सोमीच आमकां बुजवण दिवन आसा. सोमीच आमकां धैर्य दिवन आसा. सोमीच आमकां सांगून आसा हांव तुजे सांगाता आसा. तुका म्हज्या उजव्या हातांत उखलून धरचो देव जावन आसा. म्हजेर तुजो विश्वास दवर. म्हजो तुजो भावार्थीर कर. कितेंच तुज्या विश्वासांत तूं धंडल नाका. पूण म्हजे थंय तुजे पातयेनी दवरून चिनयेन मेठां काड म्हणून आज सोमी आमकां सांगून आसा. ती सोम्याची उतरां आज आमी आयकुया. हें गीत आमी गायता आसतना सोम्याचो थाळो आमच्या अंतस्करणांत, आमच्या काळजांत आमी आयकूंक प्रयत्न करया. कित्याक सोमी आमकां सांगता ಹೆದರದಿರು ನನ್ನ ಮುದ್ದು ಮಗುವೆ, ನಾನಿನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ಮುನ್ನಡೆಸುವೆ. ಹೆಜ್ಜೆ ಹೆಜ್ಜೆ ನಿನ್ನ ಬಾಳ ಪಯಣದಿ ಅನುಗ್ರಹಿಸುವೆ ನಿನಗೆ ನನ್ನ ಸನ್ನಿಧಿ. ಹೆದರದಿರು ನನ್ನ ಮುದ್ದು ಮಗುವೆ. ಹೆದರದಿರು ನನ್ನ ಮುದ್ದು ಮಗುವೆ, ನಾನಿನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ಮುನ್ನಡೆಸುವೆ. ಹೆದರದಿರು ನನ್ನ ಮುದ್ದು ಮಗುವೆ, ನಾನಿನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ಮುನ್ನಡೆಸುವೆ. ಹೆಜ್ಜೆ ಹೆಜ್ಜೆ ನಿನ್ನ ಬಾಳ ಪಯಣದಿ ಅನುಗ್ರಹಿಸುವೆ ನಿನಗೆ ನನ್ನ ಸನ್ನಿಧಿ. ಹೆಜ್ಜೆ ಹೆಜ್ಜೆ ನಿನ್ನ ಬಾಳ ಪಯಣದಿ ಅನುಗ್ರಹಿಸುವೆ ನಿನಗೆ ನನ್ನ ಸನ್ನಿಧಿ. ಹೆದರದಿರು ನನ್ನ ಮುದ್ದು ಮಗುವೆ, ನಾನಿನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ಮುನ್ನಡೆಸುವೆ. ಭಯದಲ್ಲಿ ಇರುವಾಗ, ಚಿಂತೆಗಳು ಬರುವಾಗ, ಭಯದಲ್ಲಿ
ಚಿಂತೆಗಳು ಬರುವಾಗ, ಒಂಟಿತನದಿ ನೀನು ಕೊರಗುವಾಗ, ಅಂಧಕಾರವು ನಿನ್ನ ಆವರಿಸುವಾಗ, ಎಂದು ಮರೆಯಲಾರೆ ನಾ, ಎಂದು ಮರೆಯಲಾರೆ, ಎಂದು ಮರೆಯಲಾರೆ, ನಿನ್ನ ಕೈಯೆಂದು ಬಿಡಲಾರೆ. ಹೆದರದಿರು ನನ್ನ ಮುದ್ದು ಮಗುವೇ, ನಾ ನಿನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ಮುನ್ನಡೆಸುವೆ. ಹೆದರದಿರು ನನ್ನ ಮುದ್ದು ಮಗುವೇ, ನಾ ನಿನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ಮುನ್ನಡೆಸುವೆ. ಪಾಪಗಳ ಬಲೆಯಲ್ಲಿ, ಸೋಲುಗಳ ಅಲೆಯಲ್ಲಿ, ಪಾಪಗಳ ಬಲೆಯಲ್ಲಿ, ಸೋಲುಗಳ ಅಲೆಯಲ್ಲಿ ಸಿಲುಕಿ ನೀನು ನಡುಗುತ್ತಿರುವಾಗ, ಸಾವು ನೋವನ್ನು ಎದುರಿಸುತ್ತಿರುವಾಗ, ಎಂದು ಮರೆಯಲಾರೆ ನಿನ್ನ ಕೈಯೆಂದು ಬಿಡಲಾರೆ, ಎಂದು ಮರೆಯಲಾರೆ ನಿನ್ನ ಕೈಯೆಂದು ಬಿಡಲಾರೆ. ಹೆದರದಿರು ನನ್ನ ಮುದ್ದು ಮಗುವೇ, ನಾ ನಿನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ಮುನ್ನಡೆಸುವೆ. ಹೆದರದಿರು ನನ್ನ ಮುದ್ದು ಮಗುವೇ, ನಾ ನಿನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ಮುನ್ನಡೆಸುವೆ. ರೋಗದಲ್ಲಿ ಬಳಲುವಾಗ, ಸಾಲದಲ್ಲಿ ಮುಳುಗುವಾಗ, ರೋಗದಲ್ಲಿ ಬಳಲುವಾಗ, ಸಾಲದಲ್ಲಿ ಮುಳುಗುವಾಗ, ಪ್ರೀತಿಸಿದವರ ಕಳೆದುಕೊಂಡಾಗ, ಕಷ್ಟದಲ್ಲಿ ನೀ ಸಿಲುಕಿರುವಾಗ, ಎಂದು ಮರೆಯಲಾರೆ ನಿನ್ನ ಕೈಯೆಂದು ಬಿಡಲಾರೆ, ಎಂದು ಮರೆಯಲಾರೆ ನಿನ್ನ ಕೈಯೆಂದು ಬಿಡಲಾರೆ. ಹೆದರದಿರು ನನ್ನ ಮುದ್ದು ಮಗುವೇ, ನಾ ನಿನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ಮುನ್ನಡೆಸುವೆ. ಹೆದರದಿರು ನನ್ನ ಮುದ್ದು ಮಗುವೇ, ನಾ ನಿನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ಮುನ್ನಡೆಸುವೆ. ಹೆಜ್ಜೆ ಹೆಜ್ಜೆ ನಿನ್ನ ಬಾಳ ಪಯಣದಿ ಅನುಗ್ರಹಿಸುವೆ ನಿನಗೆ ನನ್ನ ಸನ್ನಿಧಿ. ಹೆಜ್ಜೆ ಹೆಜ್ಜೆ ನಿನ್ನ ಬಾಳ ಪಯಣದಿ ಅನುಗ್ರಹಿಸುವೆ ನಿನಗೆ ನನ್ನ ಸನ್ನಿಧಿ. ಹೆದರದಿರು ನನ್ನ ಮುದ್ದು ಮಗುವೇ, ನಾ ನಿನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ಮುನ್ನಡೆಸುವೆ. ಹೆದರದಿರು ನನ್ನ ಮುದ್ದು ಮಗುವೇ, ನಾ ನಿನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ಮುನ್ನಡೆಸುವೆ.
ಮುನ್ನಡೆಸುವೆ ನಾ ನಿನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ಮುನ್ನಡೆಸುವೆ ನಾ ನಿನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ಮುನ್ನಡೆಸುವೆ. भिये नका मुझ्या बाळा, भिये नका. हांवूच तुजो हात धरून हांव तुका सोलोन व्हरता. तुज्या जन्ये पयनार तुज्या हर एका मेठा मेठांनी म्हजो सांगात हांव तुका दिता. तूं उदकांतल्यान विशी जाल्यार तें तुका बुडोवचें नात. तूं उज्यांतल्यान समकाशें जाल्यार तें तुका फुलपवचें नात. तुज्या जिविताच्या हर एका संदर्भार हांव तुजे संगी रावून तुका सोलोन व्हरता म्हणटा स्वामी. स्वाम्यान आमकां दिल्ली भास ताची ती बसवणी सज जावन आसा, खरी जावन आसा. जे कितें स्वामी भासयता तें आमच्या जिवितांत तो संपूर्ण घडता. आज हे सत वळखून घेवन आमकां आमी संपूर्ण तरान स्वाम्याक समर्पण दिवया. कोणी आमकां मागोवंक सांगला, मागणे आमकां बसयल्ले आसात. कोणाक आमच्या मागण्याची गरज आसा तांचो ह्या वेळार प्रत्येक तरान आमी उडास करया. कोणी आमच्या मदें भरवूस ओसांडिल्ले निराश जाल्ले आसात तांचो उडास करून स्वाम्याक आमी तांकां भेटोवन दिवया. विविध तरांच्या वायटाक वळोवंक सावन बंद पासांत आसात, वायट सवयाक बली जावन आसात, ते आमच्या भाव भयणीक ह्या वेळी स्वाम्याक आमी भेटया. सबार कडेन झगड्याचें वातावरण आसा. शांती समाधान सबार कुटुंबांनी होगडायलेली आसा. त्या सर कुटुंबाक आनी खंयसर झगड्यां आसा त्या हर एका परिस्थितीक ह्या वेळी स्वाम्याक आमी समर्पण दिवया. आमचे जिवीत, आमची कुटुंबां, आम्हा हर एकल्यांक नव्यान रचन करूंक आशेवचो आमचो देव जावन आसा. कितें आमचें तें पोरणें म्हणलें आसा, फातकाक समज जालें आसा तें हर एक काडून स्वाम्या जेजू थंय एक नवें जिवीत आमी जिवच्याक तो आमकां तयार करता. ताणें बसयल्ल्या प्रमाणे आमचो हातान तो आमकां सोलून व्हरूंक आशेता. तर त्या स्वाम्याक ह्या वेळी आमी उलो मारून सांगया, स्वाम्या तुज्या हातान धरून म्हजो हात चलय म्हजे जिनी वाट. चलता चलता स्वाम्या हांव तुजोच जातलो. जिविता तडीक स्वाम्या हांव पावतलो. शाबितायेन हांव पावतलो. स्वाम्या तुज्या हातान धरून म्हजो हात स्वाम्या चलय म्हजी जिन्ये वाट म्हणून स्वाम्याक आमी उलो मारया. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको E7 पान संको 146 पेज 146 E66. तुझ्या हातान धरून म्हजो हात स्वाम्या चलय म्हजी जिणये वाट. चलता चलता तुजो जातलो. जिवितातडी शाबीत पावतलो. तुझ्या हातान धरून म्हजो
सोम्यासलय मोची चिन्येवा सलता सलता तुझो जातलो जिवितातडी शाबीत पावतलो तुझ्या हातान धरून म्हजो हात सोम्या तुझ्या हातान सागोर शांत जाला तुझ्या हातान पिडेस गुण जाल्यात खुड्यांक दिश्ट मेळ्ळ्या सोम्या तुझ्या हातान ते सोम्या लोकांची भूक थांबयल्या त्या सातांनी सोम्या तूं आमकां रावन धर त्या सातांनी सोम्या तूं आमकां उखोवन धर त्याच तुझ्या हातांनी आमचे जिवीत तूं नव्या रचन कर तुझ्या हातान सोम्या सागर शांत जाला तुझ्या हातान सोम्या पिडेस गुण जाल्या तुझ्या हातान सोम्या सागर शांत जाला तुझ्या हातान सोम्या पिडेस गुण जाल्या तुझ्या हातान सोम्या कुरड्यांक दिश्ट मेळ्ळ्या तुझ्या हातान सोम्या लोकां भूक थांबयल्या त्या हातांनी आराम धर म्हाका त्या हातांनी आराम धर म्हाका तुझ्या हातान धरून म्हजो हात सोम्यासलय मोची चिन्येवा सलता सलता तुझो जातलो जिवितातडी शाबीत पावतलो तुझ्या हातान धरून म्हजो हात सोम्या तुझ्या हातांत मेल्ल्यांक जिवीत मेळ्ळा सोम्या तुझ्या हातांत रडची दुखां तुवें पुसल्याय खोडकारांक तुवें आपोवन बरें केलाय सोम्या त्याच तुझ्या हातांनी तूं म्हाका आपोवन म्हाका रावन धर म्हाका उखलून धर सोम्या तुझ्या हातान जेजू मेल्ल्यांक जिवीत मेळ्ळा तुझ्या हातान जेजू रडची दुखां पुसल्या तुझ्या हातान जेजू मेल्ल्यांक जिवीत मेळ्ळा तुझ्या हातान जेजू रडची दुखां पुसल्या तुझ्या हातान जेजू कडकारांक पडला तुझ्या हातान जेजू पातक्या केरकान सेवला त्या हातांनी आराम धर म्हाका त्या हातांनी आराम धर म्हाका तुझ्या हातान धरून म्हजो हात सोम्यासलय मोची चिन्येवा सलता सलता तुझो जातलो जिवितातडी शाबीत पावतलो तुझ्या हातान धरून म्हजो हात हालेलुया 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 सोम्या जेजू तुका उलो मारच्या तुझ्या भुरग्यांक सोम्या तूं नव्या रचन कर सोम्या तांचे आसले हर एक दूख हर एक पिडा शिरा हर एक तराचे सोम्या भानपास तूं काडून उडय तांच्या जिवितांत सोम्या आसची ती पापसली खाळसां तूं बरी कर सोम्या जेजू हर एक तांच्या आंतरीक घाय तूं गुण कर तुझ्या कृपेन सोम्या तुझ्या भुरग्यांक तूं नेठय पवित्र आत्म्यान तुझ्या भुरग्यांक सोम्या तूं बळवंत कर हालेलुया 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 हालेलुया
स्वामी आमकां ताच्या हातांत सदांच सोलून व्हरता म्हणलें सत वळखून घेवन आज आमचें जिवीत स्वाम्याक समर्पण आमी दिता आसतना ताचे आशिर्वाद घेवच्या ह्या वेळी आमी आयते जावया. स्वाम्याच्या आशिर्वादाची हातेरां जावन आमी सदांच ह्या संवसारांत जिवच्या पासून ह्या वेळार ताचे कृपा आमी मागया. हांगासर दैवीक रोतीर मंदिरांत मुखल्या हप्त्यांनी जावचे स रेतीऱ्यो त्या रेतीर आज जावच्या सर आमच्या भाव भयणीक ह्या वेळार भेटयता हांव. आमच्या सहा वावराड्यांक हांगासर वावर करतल्या हर एकल्यांक तशेंच सर आमच्या धानीक हितचिंतकांक विविध रितीन आमकां कुमो करच्या सर आमच्या भाव भयणीक आज स्वाम्या समोर आमी दवरता. नव्यान आमकां लाभलेलो पापा लिओ 14 वर्तमिसांव ताका स्वाम्यान दिलेलें आसा. स्वाम्याच्या त्या योजना प्रमाणे ताणें ताच्या मिसां मुंद सुरू वरच्या स्वाम्याचो आदार ताच्या पासून आमी मागया. सर आमच्या गवळ्या पासून आमच्या फिरगजीच्या सूर्याजाका पासून सर धार्मिका पासून लायक मुखेल्या पासून हर एकल्या पासून पवित्र सभेच्या सर वावरेड्या पासून आमी प्रत्येक सावन्या वेळी मागया. थोड्याच दिसांनी आमी पेंतेकोस्ताची परब जी पवित्र आत्म्याच्या येण्याची ती परब आचरसूंक वतल्या. पवित्र आत्म्या थंय आमी संपूर्णायची जिणेची येजय ही आमची आशा जावन आसा आनी ह्या खातीर आमी करची ती तयाराई फळादीक जावं दी म्हणून आमी ह्या वेळार मागया. स्वाम्याचे आशिर्वाद घेवच्याक तयार जावन गव्यांक गीत येद्या व्हडा सक्रामेंताक सस्तांक नमान करुया. येद्या व्हडा सक्रामेंताक सस्तांक नमान करुया. पुर्विल्या त्या रुपां बदला नव्यो रिती आदारया. सोलवून वेच्या सद्विश्वा भावार्थाचें बळ दिव्या. जशें बापा तशेंच पुता उल्हासानी स्तुती जावं. पदवी महिमा सस्ता सस्ता एकाच ताळ्यान हरसिता. तुका दोगांच्या स्पिरिता समसमी वाढता. प्रार्थुया. ये देवा विची सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो उडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझ्या सर्वनेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगी सारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक तूं आमकां दयेन फावो कर. तूं सदांच आमचे संगी आसाय आमचो हात धन चलयताय म्हूण बगूंक तूं आमकां शिकय. तूं जियेता आनी राज करताय ससनाच्या ससना. आमेन. स्वाम्याचे आशिर्वाद आतां आमी स्वीकार करया.